आमच्या बापा सर्गींच्या आमच्या बापा सर्गींच्या आमच्या बापा सर्गींच्या आमच्या बापा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येव तुझी खुशी स्वर्गा जाता तशी संवसारांत जावं तुझी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारी जावं आमच्या बापा सर्गींच्या आमच्या बापा सर्गींच्या Amso disporto grasam kandi, amso disporto grasam kandi. आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां आमचो दिसपडतो ग्रास आमकां आणि आमचेर सुकलेल्या मोक्षितां तशें आमची पदकां भोगोस. आणि आमचे सुकलेल्या मुक्षितां तशी आमची पदकां भोगोस आणि आमकां ताळ्ळें पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निबार. आणि आमकां तळें पडोंक दिव नाका पूण वायटांतले आमकां निबार आमच्या बापा सर्गींच्या आमच्या बापा